रिप्लाय आयला जो आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान घातलेलो starred LQ number 020B LQ number 220C हे दोन्ही नंबरान हो 39 एचेर आहलो. करेक्शन केला काय ना तो हांगा सब ज्युडीस म्हणून घातला आनी सगळो क्वेश्चन मार्क घातला. आतां सेक्शन राव युर मातसो तितून अशें घातला अंडर रूल 38 म्हणटा आमी दिवपाक शकना डिटेल. केन्नाचो प्रश्न? फाल्यांचो. तूं फाल्यां काड. ना ना स्पीकर स्पीकर सर दुसरे अल्स्टार आसा कित्याक चालू आसा स्पीकर सर. अल्स्टार एलक्यू स्पीकर अल्स्टार एलक्यू नंबर 127 134 हे दोन्ही क्वेश्चन. एक क्वेश्चन आहलो TCP clearance given in Shirgaon village. आतां आमच्या विलेजीन क्लियरन्स दिला म्हणून स्पीकर सर. हे सगळे सब ज्युडीस जावपाक शकता. फंक्शनिंग फंक्शनिंग ऑफ बोर्ड सद्या same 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 functioning of TCP board होय सब ज्युडीस म्हणून दिला. स्पीकर सर हो डिपार्टमेंट खंयच्या डिपार्टमेंटाचो? टीसीपी डिपार्टमेंट. टीसीपी डिपार्टमेंट जालें आन्सर दिलाय ती भायर. स्पीकर सर हो डिपार्टमेंट सब ज्युडीस जाला. डिपार्टमेंट सब ज्युडीस डिपार्टमेंट हो हेका नांव सब ज्युडीस दवरुया डिपार्टमेंट. आनी म्हाका सांग functioning of TCP board speaker प्रश्न फाल्यांचो तेका जाय जाल्यार रुलींग जाय रुलींग जाय functioning of TCP board. Speaker sir म्हाका रुलींग जाय. म्हाका रुलींग जाय तुमचे कडल्यान. दिला हे कितें स्पीकर सर? स्पीकर तुम्ही इन्स्ट्रक्शन दिया तर मेळोंक ना आयज तरी उत्तरां दिवपाक इन्स्ट्रक्शन दिया तुम्ही सांगा. Okay thank you. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.